Hello and welcome back to Inco News. Murmugao MLA Sankalp Amondkar recently celebrated the outstanding achievements of athletes from the Goa State Yoga Academy, who won 14 medals at the tournament in Jaipur. Amondkar highlighted that this marks the first time athletes from the Murmugao constituency have achieved such a historic success in the yoga competition. He assured the athletes of continued government support and benefits to the further training and accomplishments. So ताका लागून म्हाका ब्रॉन्झ मेडल 13 मेडल जिखता आमकां खूब बरें दिसता आनी आमचे कोच आसलेले सगळे अश्विन त्रिशा तेंच्यांनी सुद्दां खूब हेल्प केला कोचिंग करपाक आमकां तर थँक्यू मानता. आता इतके भुरग्यांक वांगडा ट्रेन करप आनी तशें असतात पण तेंच्यांनी सुद्दां खूब एफर्ट्स घातला. रातरातचे कॉम्पिटिशन्स आसतले टील 12 तशें 12 जाताली तरी तेमी परफॉर्म करताले घरा येताले मागीर रातचो पावता आनी लेट जातालो न्हिदपाक तरी तेमी सकाळी 6 उठताली परत आनी परत 8 रिपोर्टिंग टायम आसलो तरी तेंच्यांनी खूब स्ट्रगल केला. भुरग्यांनी सुद्दां आमकां खूब सपोर्ट केला. बरी अंडरस्टँडेबल भुरगीं असली तेंच्यांनी सुद्दां खूब डिजर्व करता. दे हॅव वर्क हार्ड सो दे हॅव गॉट द मेडल. 9 भुरगे घेवन गेलो धाकटे हांव जे लायफान फर्स्ट टायम तेजे नॅशनलाक पार्टिसिपेट केले भुरगे 9 आनी मेन कितें आसा 9 भुरग्यांनी मेडल्स घेवन येयले ते व्हडलें इम्पॉर्टंट आसा. कित्याक ल्हान भुरग्यांक करता असले इतले 9 वर्साचे भुरगे जेन्ना स्टेजीचेर वतात तेन्ना स्टेज फियर आसता आनी तो स्टेज फियर ओवरकम करून बाकीचे आनी तेय खंयचे आसले 8 to 18 इयर्स 8 वर्साचे भुरगे 18 वर्साचे भुरग्यां वांगडा कम्पीट करून ते मेडल्स घेवन येयले. तेका लागून मातशें जेन्ना हो खेळ तुमी फुडें व्हरतात तेन्ना तुमकां कशा तरेचो सपोर्ट जाय पडटा बिकॉज इतके भुरग्यांक सांबाळपाक आनी घेवन वचप सगळ्यान मेन आसता आर्थीक सपोर्ट आसता. की आतां आमकां एअरपोर्टार म्हाका 2-3 आडयलो की भुरग्यांक घेवन गेलो म्हाका भुरग्यांक धाडना जाल्यार भितर म्हणजे म्हाका बोर्डिंग पास दिना जाल्यार कितें धाकटे भुरग्यांक घेवन गेलो म्हणून मागीर खूब राटावळी जाले तांकां झगडी जाले मागीर फायदे जाले. कित्याक जेन्ना आमी ग्रूप घेवन वयतात तेन्ना आडोवपाचें न्हू तेंच्यांनी सोलो घेवन वयतात आडोवंक शिकतात. ग्रूप घेवन वयता आसतना धाकटे चेडवां आमचे वांगडा आसता तेजे पेरंट्स ना वांगडा आनी कितें ना असलें आडोवपाचें आसना तेंचे सपोर्ट करचो आसता. तेन्ना मातशें ते मागीर लोकांनी टोर्नामेंट केन्ना आनी कसल्या कॅटेगरीनी प्रायजां जिखले आमचे जयपूर आसलेले जयपूर म्हणल्यार 23rd to 25th कॉम्पिटिशन आसलेलो आनी मोस्टली आमी जिखले पळय जाल्यार म्युजिकल इव्हेंटान जिखले. सो म्हणजे आर्टिस्टीक सोलो मागीर आर्टिस्टीक पेर मागीर रिदमीक ग्रूप म्हणजे फ्री फ्लो ग्रूप आनी आमचे हेजे ट्रेडिशनल इव्हेंट्स म्हणजे आमी मोस्टली सगळे रिदमीक म्युजिकल इव्हेंटान जिखले. आयज एक प्राऊड मुवमेंट कितें हे सगळे भुरगे आमचे सड्या वयले टोटल जे पार्टिसिपेट जाले जयपूर योगा लीग चॅम्पियनशिपान म्हाका दिसता आख्खी इंडियेची स्टेट आसलेली एक सोडून बाकी सगळे स्टेट आसले मोर दॅन 28 सुमार स्टेट्स आसलेले 28 स्टेट्स आसलेली जे पार्टिसिपेट जाले तेज्या भितर गोंयांतसून फर्स्ट टायम इन द हिस्ट्री कित्याक योगा भितर 14 मेडल घेवन येयलेले आसा. तेज्या भितर गोल्ड मेडल आसा ब्रॉन्झ मेडल आसा सिल्वर आसा अशे सगळे एक भुरग्यान 2 गोल्ड मेडल घेतलेले आसा इन डिफरंट कॅटेगरी. सो इट इज अ प्राऊड मुवमेंट कितें योगाक आनी ऑल क्रेडीट गोज टू तेंचो इन्स्ट्रक्टर बाब दामोदर तांकां सगळ्यांक घेवन आनी सगळ्यांक इम्पॉर्टंट कोणाचो आदार आसनासतना गव्हर्मेंटाचो सुद्दां तांकां म्हाका दिसता सपोर्ट नासलो. ते स्वताच्या आपले खर्चाचेर आपल्या एबिलिटीचेर ते स्वता जयपूर गेला एटेम्प्ट केला आनी इतली गोल्ड हाडला. सो हांव म्हाज्या सायडीच्यान गव्हर्मेंटा कडसून रिक्वेस्ट करपाक ट्राय करतालो कित्याक हांकां कितें तरी मदत करपाक सपोर्ट करपाक लागून आनी म्हाजो आदार सदांच ह्या भुरग्यांक आसतालो. ही धाकटी भुरगीं तुमी जस्ट इमेजीन करा हेंची जे योगा जे आसा पळय ते हांवें स्वता पळयलेले आसा आनी जे हिसपान ते करता न्हू खरेंच तुका इमेजीन करूंक शकना. हांव सदांच कोंकणान म्हणटा दामू बाबा म्हाका मातशें शिकय रे काय म्हणल्यार आमकां मातशें फीट दवर म्हणून दामू सदांच म्हणटा तूं यो आपूण तुका ट्रेन करता. बट आमी ह्या पब्लीक लायफान आसल्या कारण तो टायम मेळना. बट तरी पासून खरंच प्राऊड फील करता की ही सगळी आमची भुरगीं ही धाकटी भुरगीं आमची सगळी जाणटी खरंच प्राऊड मुवमेंट आनी आय एम रियली प्राऊड. Students from Shri Kamleshwar High and Higher Secondary School visited Yash Shooting Academy at Mandre to observe the All India Rifle Shooting Competition. National shooter and coach Bhageshwari Padloskar provided insight into the sport. The visit, attended by school staff and Secretary Nilkant Thali, offered students a first-hand experience of the national level shooting event. आम्ही आता 50 मीटर्स हांगा पावले आनी आमच्या बरोबर आता नॅशनल शूटिंग हातून सगळे सहभागी तांचे कडेन आनी ह्या अकॅडमीचे जे ओनर आसात तांची मिसेस सौ भाग्यश्री योगेश पाडलोसकर. सो हांव विनंती करता मागता तांचे कडेन की तुमकां थोडेशे ह्या विशयी गायडलायन्स दिवचे
ती स्वता हातून सगळ्या हातून सहभागी जाल्या, सगळ्या स्पर्धांनी सहभागी जाता नॅशनल इंटरनॅशनल लेवलीचेर. आमचे जे कॉम्पिटिशन असले ते 18 ते 28 पर्यंत असले. हे जर तुम्ही पळयतात हो 50 मीटर इव्हेंट, म्हणजे हो डिस्टन्स जो आसा हो 50 मीटर. म्हाका दिसता तुमी 25 मिटरारूय गेल्ले, तो 25 मीटर पिस्तल इव्हेंट जाता. हांगा रायफल आनी पिस्तल जाता. हे दोनूय इव्हेंट आजच्यान सोंपले. पण आमच्या कडेन आयज लास्ट डे आसा तो 10 मीटर आसा पळय, एअर रायफल आनी एअर पिस्तल. हे सगळे जे इव्हेंट जे चल्ल्यात सद्या ते नॅशनल क्वॉलिफायींग इव्हेंट आसा, जे हांगा क्वॉलिफाय जातले. एक सर्टन स्कोर मारपाक जाय सगळ्यांनी. तो जेन्ना स्कोर जाता तेन्ना ते नॅशनलाक वता. जशें बाकीचे तुमी तुमच्या स्कुलांतसूनय आयिल्ले आसतले की भुरगे नॅशनलाक रिप्रेझेंट करता, तशें सेम ओवर हियर. आनी आमची जी एकेडमी आसा ही तिनूय इव्हेंट हांगा आसा. पण म्हजी जी आनी एक एकेडमी आसा ज्या कडेन हांव कोचिंग करता. आय एम ऑल्सो अ कोच. आय एम ICSF जज एंड ज्युरी आणि को-फाउंडर ऑफ दीस यश शूटिंग हब. सो थंयसर आमची कोचिंग जाता. 10 मीटर एअर रायफल आनी एअर पिस्तल ती थंय जाता. सो तुमी सगळ्यांनी आतां 10 मीटर सगळ्यांनी पळयले या. सो रायफल जो इव्हेंट आसता हो डिफरंट इव्हेंट रायफलाचो, आनी आतां तुमी जो पळयतात पळय तो पिस्तलाचो इव्हेंट. रायफल इव्हेंटान कशें म्हणजे अशें कीट बी घालून सगळे भुरगे बॉयज गर्ल्स हे शूट करतात. आनी मिनिमम एज फॉर ह्या स्पोर्ट्साक इज 10 years. आनी हांव सगळ्यांचे आभार मानता की तुमी तुमचो टायम घेवन हांगा येयले. थँक्यू. कोणाक कितें प्रश्न आसा इतल्या ते कितले आसा भितरले एका तरी भुरग्याक अशें दिसता आसतलें की आपणें जॉयन जावपाक जाय. सो कितें इन्क्वायरी आसा जाल्यार म्हजो नंबर आसा. नंबर ते भायल्या बोर्डारूय आसा किंवा हे बाकी मॅनेजर बी कोण आसा तेंच्याय कडसून घेवं येता. आनी तुमी फोन करून विचारूं येता कितें तुमची इन्क्वायरी आसा जाल्यार कोणाक. इवन एक दीस येवन कोणाक शूट करपाक जाय, फक्त एक दीस एज अ फन म्हणून तोय ऑप्शन आमच्या कडेन आसा. सो एक दीस मे बी हांव सरा कडेन उलयल्या उपरांत तुमकां कोणाक जर खरेंच आसा इंट्रस्ट एक 10 भुरग्यांक जाल्यार हांव हांगा एक दीस हांगा क्लोज बाय कंडक्ट करूंक शकता, जेच्या कडेन हांव म्हाजी रायफलां पिस्तल पॅनट सगळें घेवन येवंक शकता. एंड यू कॅन कम एंड शूट फ्री ऑफ कॉस्ट फॉर 1 session.